गोंय राज्यान अंडर ग्रॅज्युएट कोर्स म्हणजे B Com, B A, B Sc, B B A, B C A, तसोच B A L L B, G N M, A N M आनी म्युजीक कॉलेजीचे जे कोर्स आसा आनी होम सायन्साचे जे कोर्स आसा, तांकां एडमिशन फाल्यां 11 एप्रील 2025 ह्या दिसा पासून सुरू जातलें. एप्लिकेशनां सगळीं ऑनलायन करपाची आसा. भुरग्यांक 30 तारीख मेरेन टायम आसा एप्लिकेशन करपाक. आनी जी जे course B A B Ed, B Sc B Ed आनी बीएडाची जी एडमिशनां आसात, ती मागीर सुरू जातली. गोंयच्या 40 कॉलेजींनी एडमिशनाक लागून जो प्रोसेस आसा, तो फाल्यां सुरू जातलो. भुरग्यांनी ऑनलायन वचून एडमिशनां करचीं आनी कितेंय डिफिकल्टीज आसत जाल्यार ताका ज्या ऑनलायन पोर्टलाचेर हेल्पलायन नंबर दिल्लो आसा, ताका कॉन्टेक्ट करचो. लास्ट डेट म्हणजे 30 तारीख एप्रील जाल्या उपरांत प्रत्येक कॉलेज मॅरीट लिस्ट तयार करतले आनी मॅरीट लिस्ट जाल्या उपरांत प्रत्येक भुरग्याक नोटिफाय करतले. कॉलेज मॅरीट लिस्ट तयार जाल्या हेजेर नोटिफिकेशन भुरग्यांक येतलें. प्रत्येक भुरग्याक पांच कडेन एप्लाय करपाक मेळटा, म्हणजे पांच कॉलेजींनी तांकां एप्लाय करपाक मेळटा. एका कॉलेजीन तेजें एडमिशन कन्फर्म जाल्या उपरांत उरलेले चार कॉलेजीन ताणें फॉर्म भरलेले आसा, ते आपुणूच कॅन्सल जाता.